आणि या मारगोड्याचो भोवमान झाला पण त्या सगळ्याच्या नावान आमचो फामाद त्रिओ कलाकार झेफिरीन बाब दोन उतरां सांगतलो ताचे उमाळे आमी सगळे आयकुया. झेफिरीन दायज. म्हाका आनी चड उलोवपाचें उरोंक ना, कित्याक एक एक कलाकाराची तुमी ताची इतिहास ऑलरेडी आयकयल्या. तरी आसतना आयज ही म्हाका संदी दिली म्हणून ह्या महान कलाकारांच्या नांवान दोन उतरां सांगूंक हांव तियात्र अकॅडमी ऑफ गोवा खारबाऱ्यांक चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. तियात्रीस एक सोंपें काम न्हय. न्हय म्हणून हे खाला सगळ्यांकूच आसना. ते एक देवाचें देणें. आदल्या तेंपार तियात्रीस म्हणीत जाल्यार तियात्रिसांक तितलें नांव नासलेलें. पूण आतांच्या काळार तियात्रीस म्हणजे व्हडलें नांव आसा. तर हांव केन्नाय तियात्राक गेलो जाल्यार सदांच चिंततालो हांव केन्ना स्टेजीचेर कांतार करतलो वो एक्टींग करतलो काय म्हणून भुरगो आसतना. तर कशी म्हजी सपनां पुरी जातली तें हांव वचूं नकळो आसलो. तर हांव कितें करी कांताराक उठतलो कोण आहा कोण ना. तर हांव गुणगुण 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 गुण करून कितें तरी बरोय. अशें करून हांवें कंपोजींग शिकलें. मागीर तियात्रांनी वचोन कसो तियात्र चलता तोवूय शिकलो. 7 पड्ड्यांचे तियात्र कशें बरोवचें, खंयची रोड सिनाची खंयची गोराची, केन्ना तो पड्डो पडटलो, गोर सीन आहा, रस्तो घालूंक जाय, ती सगळी मांडावळ जाणा जावची पडटा. अशें करून आमी हे 5 महान कलाकार म्हजे भाशेन तांचें जिवीत आसतलें. जोड एकलो आमी पयले स्टेजीर येताना केन्ना चिंतिना. आमची एक ती कला ती आमी लोकांक दाखोवंक जाय. ती कला हे मनान धरून आमकां उर्बा येता, जायती उर्बा येता. आनी ते उर्बेक लागून आमी आयज हे सुवातेर पावले. पूण हो पुरस्कार हो मान आमकां दिवंक आदले तियात्रिसांक फावो जावंक ना. पूण तो आमकां फावो जाला. कित्याक ताच्या फाटल्यान कोण तरी आसा. आनी तो म्हणीत जाल्यार गोंयचो सरकार. आमी घडी हे पालकार रावन जायते फावटी जायते भाशेनी उलयतात. पूण ते आमचे एक सांगपाची कला. बाबा तूं अशें कोत्ता अशें कोत्ता तुजें रंग आसा. घडी आमचे थोडे रंग आसतले हांव ना म्हणिना. पूण ती आमची एक कला. तर आयज हांव ह्या स्टेजीर उबो रावन गोंयच्या सरकाराक म्हजी मान दाखयता. कित्याक ताणें आमकां हो मान दिलो म्हणून. तितकेंच न्हय आमकां जायतो दुडवांचो लेगून आदार दिता. तर म्हज्या मुखार भाव भयणांनो तियात्र पळयनात ह्या म्हज्या थोड्याच उतरांनी हांव तुमकां सगळे आगीर जालेले ह्या आमचे 5 महान कलाकारांच्या नांवान तुमकां चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं बाब झेफिरीन. ताणें म्हणलें तियात्र म्हणल्यार एक देवाचें देणें. आनी खरेंच तें सगळ्याकूच तें बाग नासता. पूण आयज तुमी केल्लो वावर आनी तुमी समाजान केली जागृताय ही गरजेची. आनी ताकाच लागून हे तियात्र अकादमीन तुमचो भोवमान केला. तियात्र अकादमी 2009 वर्सा घडोवन हाडली.